सो प्रश्नकाळ सुरू करूया. तारांकित प्रश्न क्रमांक 1 श्री प्रसाद गावकर. Question number 1A. 1A. Answer is as per provided in the house. Speaker sir, आज आमची जवळजवळ 3 पंचायतीचे काम चालू आसा पण खूप डिले जाल्ले कडेन आसा ऑलरेडी दिसता म्हाका. आनी 2 पंचायती ऑलरेडी जागा आसा तो कमी आसा आनी ताका लागून जाता तितले बेगीन आमचें काम कंप्लीट जावन तें शिफ्ट करपा जाय. कितले बेगीन जावंक शकता लिस्टा कडेन हांव मागूंक सोदता की मातशें बेगीन करचें अशें म्हणून. स्पीकर सर, हे काम खूब पयलीं जावपाचें. आतां फॉर एग्जाम्पल पंचायत घर उगे हे डिले जाला कित्याक डिले शिफ्टिंग ऑफ एक्झिस्टिंग पंचायत घर. जे पंचायत घर आसले थिंगा शिफ्टिंगाक टायम लागलो. आनी दुसरे नेतुर्ले ऑल्सो डिले इन शिफ्टिंग ऑफ पंचायत घर एंड शॉप. ताका लागून हे डिले जाले. पूण आमची प्रयत्न चलतली की जाता तितले बेगीन करपा. इनफॅक्ट तेणी कंप्लिशन डेट दिला 3 वा 4 म्हयन्यांचे कितें फरक आसा. सो हे कंप्लीट जातले, तुवें कांय काळजी करपाची गरज ना. त्याच बरोबर 1-2 नवी पंचायती आमकां घेवपाची आसा ह्या वर्साक. घेवपाक मेळटल्यो काय ना. विलेज पंचायत मळकर्णे आनी वाडे कुर्ली. माननीय मंत्री. मलकणे विलेज पंचायती कडेन कांय प्रपोजल आमकां धाडूना तेणी की न्यू बांदपाचे. सपोज ते रेजोल्युशन घेतले आनी आमकां धाडले, वी वील कन्सिडर इट. तारांकित प्रश्न क्रमांक 2 श्री चंद्रकांत कवळेकर, विरोधी पक्ष नेते. स्टार एलोक्यू नंबर 2C. 2C. प्रश्नाचे उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरले. स्पीकर सर, म्हाका जे सीएमान रिप्लाय दिल्ली आसा ती आज पर्यंत जो स्टेटीचेर लोन असो कितलो आसा जाल्यार 12,433 करोड म्हणून रिप्लाय दिल्या. 3 वर्सांचे सविस्तर दिला. 14-15 9,936 करोड, 2015-16 11,344 आणि 16-17 12,433. हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन जाणून घेवंक सोदता की फायनान्सा भितर तुमची बरी स्टडी आसा, तुमी सविस्तर सांगताय तेजेर. आनी तुमी हो रेवेन्यू जो आसा तो वाडोवपाक आनी खरो लोन जो आसा तो परत फेड करपाक आनी बर्डन जी आसा गोंयच्या लोकांचेर ती कमी करपाक तुमची येवजण आसतली, तकल्यांक आयडिया आसतल्योच. त्यो सविस्तर सांगता आसतनाच एक हांव विचारूंक सोदता की हो जो रेट ऑफ इंट्रस्ट आसा तो पयलींचो सुरवातीचो आनी आतां तसोच आसा कितें, काय कशे पद्दतीन आसा, आनी हो आंकडो खंय कमी करपा खातीर तुमी फुडाराक कशें करतले. कित्याक आयज हे गेली 4-5 वर्सां 3 वर्सां भितर ताचे पयलीं आनी पळयत जाल्यार 5-6 वर्सां भितर हो डबल जाल्लो आसा. आज आमचो स्टेटीचो बजेट टोटल आसा 16,000 आनी हो लगभग 12,000 12,500 लागीं येयल्लो आसा. हे कशें कंट्रोल तुमी करतले की तुमी हाजेर पर कांय सांगपाचो प्रयत्न केला पूण सविस्तर कळचें की कशे पद्दतीन तुमी पावल मारतले आनी रेट ऑफ इंट्रस्ट सगळे कडेन सारको आसा काय कितें, काय वेगळो वेगळो आसा. तर सर, रेट ऑफ इंट्रस्ट जो आहा तो 2010-11 सगळ्यांक मॅक्सिमम 8.48% आशिल्लो. हांव मॅक्सिमम तो सांगता, बाकीचे ताचे सकयल 8.10 ते 8.48 आशिल्लो. 11-12 हो रेट ऑफ इंट्रस्ट 8.65 to 9.23 असो वेरिएबल आशिल्लो. 12-13 हो 8.55 to 8.90. 13-14 हो 7.93 ते 9.77 असो आशिल्लो. 14-15 तो 8.42 ते 9.45 पर्यंत वेरिएबल आशिल्लो. 15-16 8.05 to 8.63 आशिल्लो. आनी ह्या वर्सा 6.88 ते 7.98 आशिल्लो. ह्या वर्सा कमी आसा. देंवता, पण बेजिकली एक गजाल लक्षात दवरूंक जाय की हो रेट ऑफ इंट्रस्ट मोठोसो आमच्या हातांत नासता. इट इज अ बॉन्ड फ्लोटेड आनी जे कोण सबस्क्रायब करता तांच्या हाज्या प्रमाणे तो रेट ठरता.
त्यामुळे तो तसो आमच्या हातात नसता पण देंवला. स्पीकर सर, शेवटी आनी एक चाललें आहे की सीएमान म्हणलां की पयशे खंयच्या प्रोजेक्टा खातीर काही पेंडींग ना अशें, पूण अनेक कडेन आमकां हें जाता की प्रोजेक्ट जेन्ना आमी कामां चालू आसात त्या कॉन्ट्रॅक्टर जर विचारपाक गेले काम कंप्लीट कर म्हणून सांगपाक जर गेले किंवा आनी कितें जालें जाल्यार ते सांगता रिजन की आपल्याक बिलां पडली ना म्हणून. म्हणटकीच कशें असो हें जाता की एक सायडीन कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आपल्याक बिलां पडनात, ताका लागून काम उरतात. हांवें परत तुमचे नदरेक हाडून दिल्लें की जयकाची लायन जी आमकां 29 कोटीचें काम उदो जाय त्या लोकांक, पूण तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा की आपल्याक आजुनूय बील पडलें ना. तुमी म्हणटा की खंयच कोणाचे पयशे दवरले नात, पयशे आमचे कडेन सफिशियंट आसात, आमी कोणाचेच डेव्हलपमेंटाचें काम पयशा लागून उरली ना म्हणटा. पूण प्रॅक्टिकली जेन्ना जर फिल्डार पळयतात ते वेगळे मेळटा. हें कशें कितें? स्पीकर सर, पयली गजाल लक्षांत दवरूंक जाय की अशी केस आसत जाल्यार म्हाका ऑनरेबल ओपोजिशन लिडरान बरोवन धाडचें, अमक्याचें बील अमक्या दिसा रेज केल्लें, ताजे पयशे मेळूं ना, हांव चवकशी करून इमिजिएटली ताका एक तरी पे करता जर ड्यू आसत जाल्यार, नाजाल्यार ताका मेळटलें. एज ऑफ नाव एकावंटाचें अलॉटमेंट जें आसा ताज्या प्रमाणे इरिगेशन डिपार्टमेंटची बिलां आमचे कडेन झिरो आहा. सगळीं म्हणजे जी आमचे कडेन एकावंट्सान पावली, फायनान्सान पावली एकावंट डिपार्टमेंटान, ती सगळीं पे जाल्या. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची बिलां सगळीं पे जाल्या. GSIDCन जितले पयशे मागलेले ते 110 कोटी रुपया ताजे आमी फारीक केले आनी डिपार्टमेंटांच्यान 16.01 क्रोर्स आशिल्ले ते आमी फारीक केले. एग्रीकल्चरचे सगळे फारीक केल्या. PWD गेल्या म्हयन्याक 110 कोटी लोड करपाक लायले. दॅट इज ऑल क्लियर्ड. आय हॅव टोल्ड देम टू लोड 100 crores अगेन. वी हॅव टोल्ड इरिगेशन टू लोड वॉट एवर बिल्स दे हॅव टू लोड देम अगेन. इलेक्ट्रिसिटीकूय तेच सांगला. GSIDC आयजूच इन्स्ट्रक्शन दिला की 60 कोटीची बिलां आहा ती धाडून दी. फाल्यां परवा भितर 10-20 कोटी रुपया तांकां रिलीज जातले सोमारा भितर. म्हणजे तांचें आउटस्टँडींग हांवें जे ताजे कडच्यान घेतलेलें ते 43 crores आहा वीच इज सँक्शन्ड. सो ताका 40 कोटी फुडल्या एक 8-10 दिसां भितर मेळटले. सगळीं बिलां मेकळी जातली. PWDन मे एंड पर्यंत बिलां सगळीं कॉन्सोलिडेट करून हे केल्ली. म्हणजे कितले व्हॅल्यू जाता तो 327 crores जाल्ली PWDची. ती 327 पैकी 110 दिले. 100 आतां लोड करता आनी चवथी पयली उरलेली सगळीं बिलां मेकळी करतले. इतलेंच न्हय जाल्यार जुनाची कितें बिलां आसलेली थोडी जमता जाल्यार ती क्लियर करतलो. विथ दॅट आय थिंक जुलय म्हयन्या म्हणजे 1 म्हयन्याचे हाजेर आयले पेमेंट. 1126 कोटी जशें हांवें सांगलें अजून पर्यंत ती 31 जुलय पर्यंत 1126 कोटी हे सरकार येतकूच आमी रिलीज केल्ले आहा टोटल डेव्हलपमेंटाच्या कामाचे जे एक्सपेंडिचरची बिलां पेंडींग आशिल्ली. ही तक्रारी सुरवातीच्यो आशिल्ल्यो. थोडी बिलां उरलेली इलेक्शना खातीर उरलेली. काही गजाली एखाद्रे सारक्यो मॉनिटर न केल्या मुळे उरले आसत. पण पयलीं उरलेली आसत. पण ती आतां 1126 कोटी केल्या. फुडल्या ऑगस्ट पर्यंत 400 कोटी आनीक रिलीज करता ह्या म्हयन्यान 350-400 कोटी. सो विथ दॅट आय थिंक 1 म्हयन्याचेर आउटस्टँडींग मॅक्सिमम येतले. म्हणजे कोणाची तक्रार आसपाची गरज ना. पण त्या बरोबर 2 गोश्टी सांगता. जायका जो आशिल्लो तो पोरू पर्यंत जायकाचे पेमेंट डायरेक्टली एक्सटर्नल एजन्सी कडच्यान डायरेक्ट पे जाताले. ट्रेजरीन येना आसले. पोरू हो प्रॉब्लेम आयलो. अचानक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो एक निर्णय जालो की पयशे ते गव्हर्मेंटान पे करूंक जाय आनी रिइम्बर्समेंट क्लेम करूंक जाय. दॅट वॉज समटायम अरावंड ऑगस्ट आय थिंक लास्ट इयर. सो आय हॅड हेल्प देम ऑल्सो इन दिल्ली. आमी रिइम्बर्स हांगा करपाक लागले. हांगा प्रोविजनूच नाशिल्लें रिइम्बर्स करपाचें कारण सडनली पेमेंट मेथड बदलली. सरकाराची पेमेंट ही 2-3 गजाली खातीर जाता. अडकतात एकदां. एक म्हणजे पर्टिक्युलर प्रोजेक्टाक परवानगी नासता. म्हणजे फायनान्शियल एप्रुवल दिल्लें नासता. एकदां जाता अशें. नॉर्मली जायना पण वन्स इन अ वायल इट हॅपन्स दॅट अ पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट डज नॉट हॅव फायनान्शियल एप्रुवल or revise financial approval. That's why the payment gets stuck. Sometimes there is no provision in the budget. That's why म्हणजे बजेटातले प्रोविजन सोंपलेलें आसता. त्यामुळे एकदां आसता. तिसरें प्रोपोर्शनेट पेमेंट आसता. म्हणजे 12 म्हयन्यांक जेन्ना आमी 100% पेमेंट करता तेन्ना 8.33 per month is a maximum normally which can be drawn because income doesn't come in the first month. Income comes over 12 months. सो 12 म्हयन्याचेरूय एक्सपेंडिचर हे करचो पडटा. म्हणजे बजेटाच्या प्रोविजनान आसले तरी सुद्दां इफ दॅट रेशियो इज एक्सिडेड देन देर इज अ प्रॉब्लेम. फॉर एग्जाम्पल वी परमिटेड मुन्सिपल हें बिकॉज ऑफ ओल्ड
पेंडन्सी टू गो अप टू 58%. 3 म्हयने 4 म्हयन्यान 58% तांचे रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर केलो. आमी परमीट केलो तांकां ओनली बिकॉज देर वॉज अ बॅकलॉग. पण नॉर्मली दीज आर द रिजन वाय इट डज नॉट हॅपन. जायकाचो तो विशय आमी सॉल्व केला. वी आर एक्सटेंडींग गिवींग देम अप टू 60 crores एक्स्ट्रा. 30 कोटीची बिलां ताजे कडेन एज ऑफ नाव आसा. ताका 20 कोटी लोड कर म्हणला, वीच वील बी रिलीज नेक्स्ट वीक. 10 कोटी उरतले ते चवथी पयली क्लियर जातले. म्हणजे विथ दॅट जायका वील बी झिरो. द अदर इज सिवरेज कॉर्पोरेशन. तांची पेंडन्सी आयिल्ली, तातली अजून पर्यंत 60 कोटी आमी पे केले. ताका 40 कोटी परत घाल म्हणल्यार ती क्लियर जातली. सो बेजिकली द गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू एन्श्युअर that expenditure is all cleared. In the first time I am pleased to say that expenditure up to 31st July has hit around 20. This is not an exact figure, plus or minus 0.5% or 1% जावंक शकता. 22% expenditure. पोरू ह्याच वेळार expenditure was hardly 13% or 14%. So we are taking care that we डेव्हलपमेंटाचे पयशे बेगीतल्या बेगीन वतले. त्यामुळे म्हाका दिसना हो प्रॉब्लेम 1-2 म्हयन्यानंतर मातूय उरतलो. आतांच तो बरोचसो कमी जाला. यू कॅन चॅकअप विथ कॉन्ट्रॅक्टर. दे वील टेल यू मोस्ट ऑफ देम हॅव गॉट द पेमेंट. Alex Reginaldo Lorenzo. स्पीकर सर, सीएम बरे आंकडे सांगता आणि आमकां ते इतले बरे सांगू कोणा. एक मिनिट आकडे सांगिना हांव फॅक्ट आकडे सांगता. म्हणजे आकडे चुकचे ना. स्पीकर सर, फॅक्ट्स म्हाका आमकां ते कितें जाता. आय एम नॉट अ फायनान्शियल एक्सपर्ट. नाव आय एम आस्किंग वन क्वेश्चन. फ्रॉम 4,000 crores 4,500 crores you have taken the borrowings to 12,000. This is on paper. You have got no idea. One second. राव पहिली फॅक्ट टेक कर. 4,000 correct. Which year? 2012. No, wrong. 2012 was around 8,000 crores. No. 7,900. 4,500. It was around 4,500 or 4,600 maximum. I'll check the previous budget and I'll show it to you. But then now you have taken I it to... can tell you the borrowing in last 5 years, One so second. you know. Borrowings are there on record. Speaker sir, now you have taken it to 12,400 in 2016-17. It is there, 12,400. 12,433 is a figure supplied to me. I am still telling you it is more. Now you have no idea. एक घरान जो तर एक मिनिट. It is more म्हणजे कितें? स्पीकर सर, असेंब्लीन जे दिता पळय आबा गद्दी म्हाका ते आमी वी सर्टिफाय इट. Assembly figures cannot be disputed by him. Let him If he started finish. Let disputing him answer. the assembly figure, मान्य then I जवाब- think he is making a basic wrong assumption that wrong figures are provided to the assembly, which is incorrect. Speaker sir, तो जे सांगता तातून भितर एक Finish basic no pre speaker असे. sir. मागीर तेका उलय न्ही. एक मिनिट. तुम्ही चुकीचे एकदा उलयता आनी मागीर मुख्यमंत्र्यांक उलोवचें पडटा. एकूच मिनिट बसात मुख्यमंत्री. हांव ताका कितें सांगता, तो असेंब्लीच्या फिगराचेर पयलीं ताणें क्वेश्चन उबारपाचें आसा जाल्यार ताणें ब्रीच ऑफ प्रिविलेज दिवची. आय स्टँड बाय वॉट आर द फिगर्स गिवन देर. Even if we have not reconciled the figures, many times we put a star and put up there, the figures are not reconciled. म्हणजे मायनर डिफरन्स जावंक शकता एक एकदा. स्पीकर सर, balance as on 31/3/2012 of public debt was 6,872.37 crores. Fortunately not 8,000. CM, No, you that said is 8,000. total debt. Yeah, but you said 8,000. There is also, This is public debt. Yeah, but we We are comparing with the public debt. That's why I'm saying. See, you had said that it was 8,000. Speaker sir, 8,000 CM is- 8,000, but it's coming. So I told him I'm giving you the correct figure. So somewhere 7,900 जे आसा पळय, that is including the debt of provident fund and other debts than the public debt. Speaker sir, let us close that topic. Let's go to what I'm saying. Now, एक घर जो तर चलयतलो, आपल्याक कितले रीण आहा तें कोडपाक जाय. I'm not talking of state, I'm talking as a common man. आपल्याक कितले रीण आहा तें कोडो जाय न्ही. हिंगा you are saying that the department, every time we ask a question, what is the liability of the department? Every time you all say, we have no list of bills, what are going to be given by the, what list of bills are pending of the contractors. Any department you ask a question, you're supposed to know why is there no transparency. Speaker sir, One तो second, let me प्रश्न finish. रॉंग जाग्यार विचारता. पयलीं म्हणजे ताणें प्रश्न विचारून ना तो. चंद्रकांत कवळेकरान म्हणजे लिडर ऑफ ओपोजिशनान विचारला. दुसरें प्रश्न विचारला तो फायनान्स डिपार्टमेंटाक PWDन कितें बिलां पेंडींग आसा ती विचारल्या. ती PWDक विचारूंक जाय.
PWDचे बिलां धर तूं फायनान्स डिपार्टमेंट डे टू डे बेसिसचेर सगळे तुजे आउटस्टँडींग कितें आहा आउटस्टँडींग कितें आहा म्हणून विचारतले. आय कांट गिव दॅट. आय कॅन टेल हाऊ मच बिल्स हेव दॅट आय हॅव गिवन द इन्फॉर्मेशन. Sir, at least will the government take steps? आता हे आन्सर बरो आहा कोण डिपार्टमेंटा विचारपाचें. फायनली एंड ऑफ द डे इट्स अ फायनान्स डिपार्टमेंट. ते पर्टिक्युलर What is the total liability of the department includes what is going to be paid to the contractor. नो. Including what is balance. Suppose कोण तुका रीण आहा तें तो लायबिलिटी जालना तुगेली. I will answer that. एक मिनिट. स्पीकर सर, तुगे रीण आहा तें लायबिलिटी जालना. रीण आहा तें लायबिलिटी ना जाली न्ही. I'm talking common language. I mean, I don't understand too many figures like you do, but I'm just saying, तुगे रीण आहा तें liability जायना. I just want to know, and if it is such is the case, why don't you provide us some figures from the department and get it and give it to the finance? Or will you do it in future? At least that. स्पीकर सर, डॅप बर्ड म्हाका एक गजालीची याद जाली. बिरबलाक बादशाहान एकदां विचारलें ह्या झाडाचेर कितले कावळे आहा. ताणें उत्तर दिलें 66,340. नाही सांगता हांव उत्तर. ताणें विचारलें मेजले आनी एग्जॅक्ट कमी जाले जाल्यार कितें. कमी जाले जाल्यार हाजो अर्थ थोडे कावळे शेजारच्या घरान गेल्या, शेजारा कडेन गेल्या. चड जाले जाल्यार थोडे शेजार कडच्यान हांगा आयल्या. बजेटाचें जें आसता पळय तें फिगर आमी बर्डन आहा पळय तें लोन जें घेतलां ताजें बर्डन सांगतात. करंटली देर आर लॉट ऑफ तो आतां पळय म्हणटा पब्लीक लायबिलिटी बिलाची आसतली हांव ना खंय म्हणटा. पण तशेंच म्हाका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची पेमेंटां येवपाची आहा लोकांची. तशेंच म्हाका लोनां थोड्यांनी फारीक करूं ना. सेल टॅक्साचे फॉर एग्जाम्पल 1000 कोटीचे म्हाका दिसता किंवा चडूय आसत येणे आहा जे कोर्टान लिटिगेशनान आहा ती येणी आसा. ताजेर ताणें वेगळो प्रश्न विचारलो जाल्यार ताका जमता इतलें उत्तर आमी दितले. तो वेगळो प्रश्न आसूंक जाय. तो ह्या डिपार्टमेंटाक चलना. फायनान्स डिपार्टमेंट विल नॉट गो इन टू द करंट रनिंग ऑफ द हे. देर आर सो मेनी डिपार्टमेंट 84 डिमांड्स लायबिलिटीज आसतल्यो तशे एसेट्सूय आसतले. येणे आसतले तशे देणे आसतले. त्यामुळे दोज आर रनिंग अकाउंट्स. स्टील आय गेव देम what I know. I gave him all the figures. Speaker sir, only one thing. Why I am saying this? Because 2012 also CM had said the same thing, that finance management is good, but the loan liability went to 12,500. I don't want you to repeat. I'm just saying. Speaker sir, I gave him the figure percentage of debt versus GDP. Debt मेसता आसतना तुजें ग्रॉस डोमेस्टीक प्रोडक्ट कितले आसा ताजी एवरेजीचेर मेजलें वता. Financial हातून this is a very important parameter. You can ask any economist, he will tell you it is not the absolute amount which is important. If I go by absolute amount, then I am 20 times better than Maharashtra. So absolute amount has no meaning. My gross domestic product is 64,442 crores, 16-17. Against that the loan is 12,433 crores, which is cut and issue of 19 point percentage. Our fiscal deficit has come down to 1.32%. So everywhere we are bettering the ratio of the earlier year. So financial management and these are the health parameters. फाल्यां कोणें म्हणलें म्हजें ब्लड प्रेशर 120 आहा. 120 absolutely does not mean anything. When you know that 120 is a normal blood pressure, you say it is normal or it is slightly better than the upper limit. So same way, हांव इतलेंच ताका सांगता की डेप्ट वर्सीस GSDP रेशियो is below 20%, which is actually 19 point something. And I can give him, I have given in my details what are in speech also, what are the percentages and how we have improved. It was 26% for the gross debt. It has come down to 23%. It was 21% for net debt earlier, before last government. It has come down to below 19%. तारांकित प्रश्न क्रमांक 3 श्री निलेश काबराल. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 3C. 3C. Speaker sir, reply as per computer print. Speaker sir, I will just give a brief history of before just 2 minutes because without giving that honorable minister might not be able to answer what I want to ask. Speaker sir, it is a question. I had put a question on the frauds committed by the Office of the Administrative Commissioner South Zone. I've got a lengthy reply. I'm very happy with the reply what you have given. But I just want to say a few things. Like according to the annexion reply, matter was referred to the collector of South Goa in 2016 to conduct through
inquiry. Two reminders were sent by the Revenue Department. One was on 29 May and one was on 15 June. The collector handled the matter so casually and no sense of urgency. Why I am saying this, Speaker, sir? It's very simple that two unstarred LQs to this assembly, number 75, 76, 77, 3 answers regarding the administration of Comunidad South Goa in doldrums. Out of the 90 comunidades have shown zero income last year. There is zero disposal of illegal construction cases in the last 3 years. The South Goa Comunidad have their building in the prime location of Margao city, but 6 out of the 7 occupants have paid zero remuneration and cannot afford to pay the salaries of the 25-26 employees. Functioning of the office of the administrative Comunidad is not functioning. Why I am bringing this to the notice is because I have been persistently after Honorable Minister to give salaries of these staff who are not getting staff for last 8-9 months, more than that. And somehow government is giving grant and the salaries are being done. Speaker, sir, I want to only ask, Speaker, sir, that Honorable Minister, is the inquiry which I will also, I brought some things, I will like to share it with him and I will table it on the house, which he is also aware. It is already marked. I don't want to waste the time of the house. I only want to know this inquiry, when this collector will take so seriously and finish it, because it is giving wrong replies to the assemblies, which he is also admitted in his reply. So I want him to answer me this first. Speaker, sir, Comunidades म्हणटगर this all come under the Code of Comunidad, and the government abides by the Code of Comunidad. Bab Nilesh Kavralan jo prashna malla is one of the issues of the Comunidad issues what we are facing. There are a lot of issues. Encroachments on Comunidad land, land grabbing on Comunidad land, illegal structures on Comunidad land, Comunidad not functioning properly, Comunidad not paying dirham to the administrator. So doni waten कितें आसता, Speaker sir? एक वाटेन आसा की you want the government to look after the Comunidades, and Comunidades don't want the government to look at it to what they are doing. आज Speaker sir पयर कोलवाळेचो इश्यू आयलो, ताज्या शिरवयचोच इश्यू एक आयला पाडेमोलचो, जंय 112 घरां इलिगल आसा. आतां कलेक्टर काडटा आनी ती उडयतात भायर. देर इज अ डिफरंट इश्यू. But this illegality करता असताना there is no revenue generation shown by whatever means. कोलवाळे इश्यू जालो, कोलवाळे जायना फुडें थिवीचो आयलो, हे इश्यू चालूच आसा कोमुदातीचे. ताज्या खातीर same person who has put that fraud went to the court and asked for a Comunidad commission to be appointed by citing his grievances. And म्हाका दिसता, Speaker sir, some section 40, writ petition or writ of 406 of 2016, ताज्या प्रमाणे म्हाका दिसता Comunidad कमिशनूय कॉन्स्टिट्यूट करपाचें जालें, आनी Comunidad कमिशन कॉन्स्टिट्यूट करून हे सगळे इरेग्युलरिटीज ज्यो आसा ते पळोवपा खातीर दिस हॅज बीन पुट इन. Coming to his fraud issue, he has already put this fraud issue, the person who has put it, ताज जेन्ना कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जाली, this was somewhere on 13/12/2016. 13/12/2016 कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जाल्या टू इन्क्वायर ऑन दीस पर्टिक्युलर थिंग. ताज्या मागीर कोड आयलो, इलेक्शनां जालीं, आनी 5 जुनाक पयली इन्क्वायरी जाल्या. 5 जुनाक इन्क्वायरी जेन्ना जाल्या, Speaker sir, there are various issues which these people have done. The first meeting, which is under additional collector of, who is the chairman of this committee, त्या कमिटीच्या हातून टर्म्स ऑफ रेफरन्स वे फिक्स्ड अप, एंड देर डिटेल्स विच हॅव बीन आस्क्ड फ्रॉम द Comunidad. दिरेमा तुमी कितलो पे केलो, बाकीच्यो गोष्टी कितले हे केला, अकाउंट्सा कडल्यान मागले, आनी इन्क्वायरी हॅज स्टार्टेड. एंड आय वूड ओनली टेल माय कलीग that ताका जितली काळजी आसा तितली आमकां आसा, कित्याक Comunidad म्हणटकर आमकां जमनी सांबाळपाचें काम सरकारानूय करचें पडटलें. आमी एक वाटेन रेग्युलरायझेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर्स जेन्ना केला, वी हॅव पास द रायट मेसेज की नो फर्दर इलिगॅलिटीज विल बी अलाउड. बट द सेकंड थिंग गोईंग इन द माइंड इज इट बीन टेकन एज अ एक्झाम्पल. स्पीकर सर मात्र हांव न्ही, माझे आन्सर दिने, आय ओनली आस्क, आय एम टेलिंग यू. माननीय सभासद, मिनिस्टरांक उत्तर दिवनी मातशें पयलीं, मागीर विचारात परत. प्रश्न असो येता की इज इट टेकन एज अ एक्झाम्पल टू इन्क्रीज इलिगॅलिटीज काय म्हणून. ताज्या खातीर जी इन्क्वायरी तुवें घेतिल्ली आसा, जी घेतिल्ली आसा, स्टार्ट केल्ली आसा, विदीन द नेक्स्ट 90 days, that is 3 months, we will ensure that a report of this inquiry is काडटले आनी ताज्या प्रमाणे एक्शन जे घेवपा जाय ते घेतले. Speaker sir, माननीय निलेश, Honorable Minister assurance दिला की within 90 days he will do the inquiry and submit the same. I would like the copy of the same, Speaker sir. But one thing I will like to bring to the notice, which Honorable Minister has rightly pointed out, that there are a lot of irregularities.
So many irregularities are there, and what is the burden? The salaries of these people who are working there are not given. Speaker, sir, I just want to ask Honorable Minister that how does the government intend to resolve this, because it's part of this question only. How does the government intend to resolve the salaries issues which has been again and again coming up for the last so many years of the South Goa Comunidad? स्पीकर सर तेच आत्तां म्हणिल्लें इनकम समज एडमिनिस्ट्रेटराक घेवपा जाय इज थ्रू दिरेमा जे आमी दाखयता ते पे जायत ना आतां कुमुदादीक जेन्ना दिरेमा आनी इनकम येवचो ना whatever estimate they make or they try to show as expenses, that is never met. कि budget estimate just becomes for the namesake. आता ताज्या खातीर स्पीकर आसा सेल्फ सफिशियंट कुमुदाद जावच्यो म्हणून 2016 फेब्रुवारीन गव्हर्मेंटान सर्क्युलर काडलो की ऑल कुमुदाद एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसीस हॅव टू बी सेल्फ सफिशियंट म्हणून आनी ग्रांट्स बंद जातल्यो कित्याक 2016 पर्यंत 4 वर्सांक जवळ जवळ 2,31,00,000 ग्रांट इन एड म्हणून साऊथ गोवा कुमुदादीक दिल्ली आसा टू पे फॉर सॅलरीज अँड अदर एक्सपेन्सीस. आता फुडें कशी चलोवपाची दे हॅव टू पे दीस दिरेमास. इलिगॅलिटीज आसा म्हणजे रेव्हेन्यू येना. तो कुमुदाद कमिशन will look at it, but at the same time, Speaker sir, government has taken a decision that in the honorable CM जे आता decision घेतिल्लें आसा as far as this particular thing is concerned, for the next 4 years, the grant in aid will continue in a particular pattern. In this particular year, Speaker sir, 2016-2017 पर्यंत फायनान्शियल इयरान जी ग्रांट डिस्पर्स जाल्ली ताजी 75% पे जातली. फुडल्या वर्सा 50% पे जातली ऑफ 2016-2017. ताज्या वर मागीर 25% जातली ऑफ 2016-2017. And within these 4 years, government will, the Kumudas will have to ensure and the administrative officer will have to ensure that they become self-sufficient. आणि हाज्या खातीर कुमुदादीनूय मातशें लक्ष घालचें पडटलें. ताणें म्हणल्यार सारकें आसा स्पीकर सर, 90 कुमुदादी समज आसा जाल्यार फक्त 42 कुमुदादी चालू आसा साऊथ गोवान, 48 कुमुदादी चलत ना. आणि ताज्या खातीर हें फक्त साऊथ न्ही जाल्यार नॉर्थ आनी सेंट्रलानूय आमकां पळोवची पडटली. ही गजाल अत्यंत म्हत्वाची आसा कित्याक दीस इज वॉज बींग टेकन व्हेरी कॅज्युअली. एंड आय एश्युअर द हाऊस दॅट विदिन द नेक्स्ट 4 to 6 months वी विल सेट दिस रायट. Speaker sir, Honorable Minister has replied very well and he has told, he's aware of the full situation of the question what I have raised. So I will not trouble him more. There are more assemblies further when there are where I will ask him more questions. But Speaker sir, my only thing is the serious look in the inquiry on giving wrong representation in the House in LAQs which you have got, which I am going to give now also. This is very important because it is like giving wrong information. Why are we sitting here then? If it is so casual attitude of the collectors, deputy collectors, then why are we required to break our head and get things done here? Speaker sir, that you said you are going to look into it. My last and my one more small question. Speaker sir, if you have noticed in your reply, you will see that the comunidades are virtually dead. The employees are drawing salaries in the whatever 7 pay, whatever 6 pay, 7 pay. It is so much that the revenue collected from all this will not even suffice the South Zone. So you are saying on one hand that you will take only 4 months. In 4 months, 4 years, you will finish the issues, 4 years. Speaker sir, my only question to you is, what happens after 4 years? Still the situation comes like this, number one. Number two is, okay, now government is considering VRS scheme for the employees. थोडेशे स्पेसिफिक तुमचे 2 सप्लिमेंट झाले. तिसऱ्या सप्लिमेंटान परत तुम्ही 3 प्रश्न विचारता म्हणून म्हटलें. ना तू समजना कितें स्पीकर सर. म्हाजे कितें आहा तेका बॅकग्रावंड दिता न्ही, बॅकग्रावंड दिता. तेणें येदो व्हडलो बॅकग्रावंड म्हाका दिलो जर तेजे उतराचेर हांव विचारता तेका स्पीकर सर. 4 वर्साचे तेणे 4 वर्सान काबार करता म्हणल्यार म्हणजे सॅलरी दिवचे ना आफ्टर 4 years. आय ओनली वॉन्ट टू आस्क अ सिंपल क्वेश्चन, वेदर गव्हर्मेंट वील कन्सिडर that whenever the scheme, Honorable CM has been that VRS scheme is going to be floated for this, whether they will consider these people in that scheme, since we are already giving them money for the next 4 years, whether such will be given, whether they will be considered in this scheme. Because I feel that those employees are also part of the government. The works have been allotted to them whenever they are there in the collectorate office for different works. The appointment authority was the collector. So whether this will be given, Speaker sir. Speaker sir,